Like, subscribe, and get notified. Under the banner of Bicholim Parikrama, environmentalist Rajendra Kerkar, along with environmental enthusiasts from Bicholim and other areas, showcased the preserved cultural heritage and historical legacy of the region. Information about the historical sites in the Bicholim area, which have been preserved for many years, was conveyed to the environmental enthusiasts. परिक्रमा हो जो उपक्रम असा तो दर म्हयन्याक जाता आणि हो उपक्रम सुरू करपा फाटलें एकच कारण असलें 2 वर्सां पयलीं की इतिहास आनी संस्कृतीची आवड जी आसा ती आमच्या तरुण पिढीन निर्माण जावची आणि प्रत्येक गांवांक स्वताचो इतिहास आसता, स्वताची ओळख आसता. जायते फावटी आमी एखाद्या गांवची अस्मिता आसा न्हू ती काही संकुचित मुद्द्या पर्यंत व्हरता आणि थंय सोंपयता, पूण एका गांवची ओळख जी आसा ही भाशा, संस्कृती, त्या जाग्यावयल्यो वेगवेगळ्यो वस्तू ह्या सगळ्यांशी निगडीत असता आणि खंयच्या अंतराचेर आसलो म्हणजे न्हंय पासून कितल्या अंतराचेर आसलो हेचे सगळे वर्णन एबे केरीन आपल्या पुस्तकान दिल्लेलें आसा. आणि हो जो गांव आसा ह्या गांवचो उल्लेख जो आसा तो वेगवेगळ्या आमच्या धार्मीक ग्रंथांनी आमकां पळोवपाक मेळटा. कारण ही नदी जी आसा ही फुडें पंचगंगा तीर्थ जे म्हणटा त्या 5 न्हंयां पैकी हिचो एक संगम महत्वाचो आसा. जवळ जवळ 25 पेक्षा जादा परिक्रमा गोंयच्या वेगवेगळ्या भागांत जाल्लेले आसा आणि ही परिक्रमा केवळ बिचोली तालुक्या पुरती मर्यादीत ना, ही बाकी सगळे जे म्हणजे धारबांदोडा आसा, फोंडा आसा, सत्तरी आसा, तिसवाडी आसा, पेडणे आसा अशा तालुक्यांत जाल्लेली आसा. आणि मागीर सालसेत बाकीचे जे 12 तालुके आसात एकच उद्देश आसलो की ह्या परिक्रमेच्या माध्यमांतल्यान हांव आयज जे सहभागी लोक आसा तांकां बिचोली शहराची जी व्हडली व्याप्ती आसा ती तांकां दाखयतालो. आणि आयज मेरेन बिचोली म्हटल्या उपरांत देवी शांतादुर्गा किंवा हांगासली अवर लेडी ऑफ ग्रेट चर्च आसा किंवा हांगासली मशीद आसा इतक्या पुरती ती ओळख मर्यादीत आसा. पूण बिचोलची ओळख जी आसा ही त्याच्या पेक्षा जादा मोठी आसा आणि ती ओळख दाखोवपाचो यत्न जो आसा हो केलो वयतालो. Festival rapunkaranco, utसव मनोया गोंयकारांचो. हैया है, उत्सव फुलया रापुणकारांचो. हैया है. This Christmas season, may your home be filled with warmth, comfort, and the quiet happiness that comes from being together. As winter settles in and the nights grow longer, may there be moments of laughter, familiar traditions, and simple joy that make the season feel timeless. May this time of the year invite reflection as well as celebration, a chance to appreciate what has been and to look ahead with hope for what is yet to come. Whether you're gathered around a table, sharing stories, or enjoying a peaceful moment by yourself, may you feel surrounded by goodwill and kindness. Above all, may the spirit of Christmas remind us that joy is meant to be shared, love grows through generosity, and the magic of the season belongs to everyone, wherever you may be, no matter your age or from where you come. Wishing you a Merry Christmas and season filled with warmth, wonder, and heartfelt cheer, and also wishing you a Happy New Year 2026.